tan soglang dur disa tur dienje magne poile mullela sa te misache ye atam besanche pagyon francisco chirlikin tum ka soglang besan jikon duenta sa tanka jikon partner sutta zanka burkina zanka abyas kurung jod data fulla abyas kurung tanka sandhi jay काम मेलचाक आणि फुडाराचो सगळो परमस परिवेशन घडवून त्यांचे सगळे जाऊन चाक बुजवण मेलचाक जी कोण मेलिल्ले आसा तांच्या घरच्यांक ही सगळी इंतेसांव तुमच्या काळजांत दवरात आनी हो आशिर्वाद आमी घेवया सुरवेसपूर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं सुरवेसपूर आपल्या मुखामळचो पोर जोड तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं सुरवेसपूर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं सुरवेसपूर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचवो चोरू मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता शितोळ उदका सोरी तूं म्हाका व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता आपल्या नांवां खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता काळोखाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्को ना दांडो आनी कोंके घेवन तूं म्हजे सुरशी उबो आसाय तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार दिताय म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मारलाय म्हज्या माथ्यार घालताय दमदमीत तेल म्हजें पात्र उपोट भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दोया मोया म्हाका केदना सोडची ना सुरवेसपूराच्या घरांत सदांकाळ करूंक म्हजें ठिकाण भगवान फ्रांसिस शेवरा जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासताले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगुटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरून मेलो ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसिसो कडेन मागचें आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावी म्हूण मागता हांव आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोंपें बापाक वाकणटा हांव आनी सोरपो दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं San Francis Xavier, ora cura, radi sam chamogan, las lolia, besangat saiba, desaram cham, sambalung amka, Gopan tuja besangal saiba Sharar goincha Sambalu